नमस्कार येवकार. सध्या गोंयभरांत पावसाची टक्केवारी जरी कमी असली तरी लोकांच्यो भलायके विशीं अडचणी थांबलेल्यो ना. कारण आज आमी आसा सांतांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या शिरदोनपाळे वाठारांत आनी नदरे मुखार दिसण्याक येता रस्त्या कडेन साचलेलो कचरो. ह्या ओल्या कचऱ्याचो घाणवास सगळ्याक पसरलेलो आसा. तशेंच अशा कुजलेल्या कचऱ्या वरवीं रोगराई पसरपाचो भंय आनी धोको हांगासरले लोक उक्तायता. बऱ्याच दिसां सावन हांगासरली नितळसाण बाधीत आसा अशें लोक सांगतात. तेन्ना संबंदीत पंचायतीन ह्या विशया कडेन लक्ष केंद्रीत करून हो प्रश्न बेगीन सुटावो करचो हीच विनंती. त्याच बरोबर ह्याच सांतांद्रे मतदारसंघांतल्या बांबोळे वाठारांत तर वाहनां पार्किंगचो मोठो प्रश्न उद्भवता. लोक आपल्यो गाडयो कुजिरा वचपी अंडरपास वाटेर पार्क करतात. नो पार्किंगचो फलक आसून लेगीत लोकांक नाइलाजान रॉंग पार्किंग करची पडटा आनी अन्य लोकांची बरीच धानल जाता. कारण हो मार्ग यो वच करपा खातीर आसल्या कारणान बरीच अडचण जाता. सरकारान अशा पार्किंगच्या समस्येचेर बरो उपाय काडचो हीच मागणी जोर धरता. तुमी पळयत रावात. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं.